हें करूंक सोदता. म्हाका सगल्यांक बराबर घेवन तेंची कितें कामां आहाय प्रॉब्लम्स आहाय न्हू ती सगळीं हांव मुखार फ्युचरान मागीर कंप्लीट करपाक हें करतलें ट्राय करतलें. मॅडम 3 वर्सां इलेक्ट जावन येतरी तुवें काम केलां आतां फुडली 5 वर्सां वॉट इज द एनर्जी यू हॅव एंड वॉट आर युअर प्लॅन्स जिखत जाले वॉट आर युअर प्लॅन्स. 3 वर्सां भितर हांवें आतां जी कितें कामां केल्या ती म्हजी आख्खी फूल सारकें ट्रान्सपरंट आहा फूल ट्रान्सपरंट आहा. सो म्हाका जाय हें हांव इतली ट्रान्सपरंट दाखोवपाक शकता जाल्यार फ्युचरा आनी 5 वर्सां मेवली जाल्यार हांव आनीकूय डबल काम करून दाखोवपाक शकता. आनी म्हाका लोकांक क्वेश्चन करपाची गरज ना डायरेक्ट हेजेर जाता कितें आहा न्ही तें सगळें आख्खें हांवें हेजेर दिल्लें आसा लिफलेटाचेर. वेलसांव पंचायतीन आसा आनी आयज आमी क्विनी नगर हिंगा आसा. आयज आमचो बरोबर आमचो पंच आसा जीम फर्स्ट भशेन आमचो MLA आसा आमचो सोशल वर्कर आसा आनी आमचो सरपंच आसा कांसावलीचो सभ्यो सगल्यांक आनी बाकीचे आमचे सगळी विवोची आख्खी फूल टीम आसा. तुमी म्हाका पळोवपाक मेळटले कितल्यो बायलो म्हाजे बरोबर आसा त्यो. हांव सगल्यांक तांकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेणी म्हाज्या एकूच उतराक येयली म्हणून ती. कालूय हांव कंपेनींग केल्ले मुड्डेर थिंगाय म्हाका भरपूर सपोर्ट मेळलो बायलांचो. आयजूय म्हाका सपोर्ट मेळलो. तांकां पळोवन म्हाका अशें दिसता की म्हाका आनी हें करपाचें ना सामकी लोकांनी म्हाका हें केलें म्हाका चान्स पडटलो. एक्टिवली पार्टिसिपेट म्हणा आमगेले आतां मॅडम एक पासा बाय इलेक्शन इलेक्ट जाले आनी मागीर आतां आमगे फॉर 3 years ऑलमोस्ट आमी बराबर कॉपरेट जावन हें केलां. सो आमगेले हांव आतां बाय टिला पार्टी म्हणटा एक ते सारको इट इज अ मेजर पॉयंट. आय फील दॅट तांकां दोगांयकूय एगो आसना दोगांयकूय एनी टायम ते गो सेपरेट जाताय आनी ती कोणा बेश्टे गव्हर्मेंट ऑफिसरान देखून वचपा ते कोणा ऑफिसरा बले जावं कोणा बारीक मनशां बले देखून थांबले आसा एप्रोच जाताय. सो ते आमगे कॉपरेशन बरें मेळटा. सो म्हाका अकॉर्डिंग टू वॉट आय फील आनी दुसरे कॅन्डिडेट लेवला कोण ना इतू इजी जावपाना आनी आमगेले आतां फ्युचराकूय तेगेली हे हाफ टर्म तेगेली. सो फूल टर्मूय मॅडमी मेळ जाल्यार आमकां आनी आमगे विलेजीस जावं वेळसांव जावं कांसावली जायत बरें जाता दिसता मॅडमी आसा. तू हिंगा मेवला म्हणून आय जस्ट वांट टू आस्क वन क्वेश्चन. देर इज वन इशू अंडरपास टू कासावली आहा तो सद्या बंद पडला म्हणून बोवाळ जाला. वॉट इज द स्टेटस ऑफ दॅट प्रोजेक्ट. अंडरपास 90% कंप्लीट जालो. सो आतां तो लोक बेश्टे बोर्ड करताय बंद जाल म्हणते तशी बेश्टे म्हाका दिसता अननेसेसरली केश्यू केले तेणी. अंडरपास खरें म्हळ्यार इंस्टॉल जाल्यार खूंय टॅक्निकल पर्सना कडेन इंस्टॉल जाल्यार खूंय व्हेरीफाय केलें जाल्यार आमगे MLA तरी सांगूंक शकता. ते रेल्वे ती कन्स्ट्रक्शन आसताय थंय तें सेफ्टी चड आसता सेफ्टी प्रोसिजर चड आसताय. सो तेंगे तें प्रोसिजर सारकें काबार जालें ना. सो तें प्रोसिजर सद्या चालू आहा वर्किंग चालू आहा. एक पार तें जालें म्हणटरी तें ऑन ट्रॅक जातलें कित्याक तें एक्विजिशन कितें आहा ती सगळी प्रोसेस इन द पायपलायन आहाय. आमी विवो करपाक आमकां आमचो पंच बाबजी आमचो सर आनी आमच्या मॅमॅंच्यांनी आमकां खूब हेल्प केले. आनी आमचे कितें प्रॉब्लम आसल्यार दे आर एनी टायम एवरी डे दे आर रेडी फॉर अस 24/7 केन्नाय कॉल केल्यार दे आर रेडी फॉर अस. सो आमी सगळीं बायलां आनी सगळीं जाणांनी मॅडमीक सपोर्ट करता. खूब खुशी भोगता आमचे मतें मेर्शन वाज आमचो कॅन्डिडेट आहा आनी आमचो MLA आहा बाब आंतोनी वाज. हांवें काल बायट दिन सांगलेलें की आज न्हू हे बायलांक न्हू हांव नमस्कार करता म्हणजे पांय पडटा कित्याक आपल्याचे भुरग्यांक आपल्याचे इम्पॉर्टंट काम सोडून न्हू ती बाय मेर्शेना बराबर ती भायर सरले. तेणी एक मोग दाखयला एक बायल तेच्यान तरी इतलें करूं जाता आमचो ताका आदार जायो आनी हो आदार दिवपाक ती भायर सरले. हे सगळें आपल्याच्या घरांतुलें बी सोडून भुरग्यांक बी दवरून कोण ती भायर सरले. सो हितून आमकां कितें दाखयता दीस इज वेलसांवपाली रिसोर्सीस ज्युरिडिक्शन. हे वेलसांवपाली ज्युरिडिक्शन आज पंचायतांत आमच्या बरोबर पंच आहाय कांसावले सरपंच आहा आनी हे सोशल वर्कर जायते आहाय. ते आज सगळे मुखार सरले की आमकां एक बरें ZP जे 3 वर्सां काम केलां ती फुडलीं 5 वर्सां बरें काम करपाक तेमचो एकूच फोकस आहा ताका बरें भोव मोतांनी ताका इलेक्ट करून हाडपाक. आनी आमी पळयलां ते भाशेन जेन्ना हांव एक सोशल वर्कर लोक आमकां फोन मारता आमचें हें काम जावपा जाय तें ड्रेनेज जावपा जाय. आज आमची शेतां आहाय एज ए प्रेसिडेंट शेतकारां असोसिएशन म्हाका खंयच्याय वेळार बाब आमचो कोर्ताली फार्मर्स क्लब बाब आंतोलबाज तेजो प्रेसिडेंट आहा MLA आनी बाय मेर्शन
जेन्ना ते बायलांक मोटिवेट करता शेतां काम करपाक हें न्हू मोटिफिकेशन न्हू आमचें दोड मुखार आहा आनी आमकां तें जायें त्या फ्युचराक 5 वर्सां काम करून ते बायलांक तेंच्या भुरग्यांक बरे मार्गार हाडपाक तांकां वेवस्था दिवपाक हेंच आमचें मागणें आनी आमकां हाय मोतांनी दाखोवपाक की येस बाय तुका आमी 1-2 मोटान न्हू आमी तुका हायस्ट मार्जीन दिल्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी हीच आमकां हें चोवपाक आमी आतां रावताय लोकांचो एक वोटरां आशिर्वाद आनी देवाचो आशिर्वाद आमकां मेळटलो म्हूण आमकां खात्री आसा. जे मॅडम मेसियाना वाज आज कॅम्पेनिंग करपाक मुगे वाड्यां येयलां कुयनी आनी सायवियार आज उपसनगर आमचो पुलीस आहा तेजी ब्लेसिंग घेवन तेणें सुरवात केल्या आमची कुयनी आनी आज आमचो सगलो विवो बायलांचो ग्रूप आहाय ते सगळे सांगाता तेमी तेका मोटिवेट केले तूं बस आमी तुजी सांगाता आहाय आनी ते उतर राखून ते आज सगळे ते सांगाता काल सावन देखून भोंवत आहाय आज न्हू हें इम्प्रेशन आज तेंगेले मोटिवेशन ते मुखार काडले आनी आज ते सांगाता रावले ते फकत ते वस म्हूण सांगून ते फाटी रावले नाय आनी ही आज खुशालकाय ते बायलांगेर न्हू आज बद स्वता आनी आज 100% बाय मेसियाना वाज जिखले पूण आज लोकांकडे हेरांकडे मागोता आज चड मेजॉरिटी लिडिंगान आमी तेका जिखून हाडया आनी सगल्यांक गेले आज दुसऱ्यांकूय सांगून आमी तेका दुसऱ्यांकूय सांगून आज चड वर्सांनी बाय मेसियाना वाजाक तेमचें काम कितें आमी केलें तें चोयलां आनी मुगेले विलेजीन जायतें काम केलां आहा आनी हेचेंच आनी फुडाराक जायतीं आमची पेंडींग काम आहाय ती करपाक तेका आमी हायेस्ट वोटान लिडींग हाडपाक हांव सगल्यां कडेन विनंती करतां. Madam, independent canvassing हिंगाय कोता. How is the response and what do you want to say? आयज आमी वेलसांव विलेज पंचायत ऑफ वेलसांव हांगासर आसा आनी विलेज ऑफ वेलसांव हे आमचो जो गांव आमचे वाडो उपासनगर कुयनी नगर हांगा तो वाडो आसा आनी हे वाड्यान हांगासर आमी भोंवता थंय पयलां ही आमची भाव भयणां हांगासर आमकां ते डोर टू डोर कंपेनिंग करपाक सगळे हांगासर आमकां सपोर्ट करपाक येयल्ले आसा मेसियान वाज आमचे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन भरतले आसा खरेंच हांव आमच्या सगळ्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीक सगळ्या लोकांक हांव कारगर्दान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आनी तो इतलो आमकां मोग दिला आनी मोग दीत आसा ताका लागून हांव तांचो उपकार केन्ना विसरूंक शकचो ना कित्याक इतलीं वर्सां म्हाका तेणी एज ए MLA म्हाका आमच्या विलेज पंचायत तशेंच म्हाका तुमकां हांव सदांच सांगता म्हाका 1991 टील डेट आयज पासून हांव पॉलिटिक्सान आसा जाल्यार आमच्या लोकांक म्हाका निवडून हाडलेलो आसा तेच भाशेन आमचे ZP मेसियान वाज हाकाय ते निवडून हाडला 1991 ह्या वर्सा साकून हांवें ज्या पॉलिटिक्सान हांव भितर सरलोलो जावं हांव पंच जालो 2 फावटी पयलो डेप्युटी सरपंच जालो 2 फावटी सरपंच जालो 2 फावटी ZP जालो आनी आतां MLA आसा आनी तेजे उपरांत आमचे मेसियान वाज आनी विलेज पंचायत करताली आनी 5 वर्सां डेप्युटी सरपंच म्हणून काम केलां आनी आतां हालीं बाय इलेक्शन 2022 ते ZP बाय इलेक्शनाक इलेक्ट जाल्ले आनी आतां परत ते इलेक्शनाक बसलां आनी हांव समजता आमचो जो लोक आमचे कोर्तांनी ताका बरे वोटांनी निवडून हाडटले कित्याक तुमकां म्हाका खबर आसा जेन्ना आमी लोकांचे डोर टू डोर कंपेनिंग करता तेन्ना लोकांचो रिस्पॉन्स बरो येता आनी इतले वर्सां आमकां जायते वोटांनी आमकां निवडून हाडलेले आसा तेच भाशेन म्हाका दिसता इतलो तो मोग दिता हे भाशेनूच ताका हे फावटी ताका चड वोटांनी निवडून हाडटले अशें म्हाका दिसता आनी हांव समजता आमचे लोक आमकां वोट करतलो. आमच्या कासावली सरपंचान सेव्हियन ऑलरेडी तुमकां क्लेरिफाय केलां आनी असो इश्यू लोकांक मिसगायड करपाक अशें म्हाका दिसता अशें चालू आसा पूण हांव लोकांक एकूच सांगूंक सोदतां ऑलरेडी आमच्या सरपंचान सांगलें 90% आमचें ऑलरेडी काम ते आमचे अंडरपास रोड ऑलरेडी हो जाल्लो आसा तेचे आमी ते कितें म्हणटात ते आमचें बॉक्सां ती घेवन आमची कालवड बॉक्स ती देखून ऑलरेडी आमी घातलेली आसा 90% काम कंप्लीट जालां आनी ऑलरेडी आमी ते रोड आमकां ऑलरेडी आमकां जी फुटपाथ आहा ही फुटपाथ आमकां 4 मिटर्स ते 5 मिटर्स हो आमकां ऑलरेडी फुटपाथ जो कोमदाद लँड आहा तो ऑलरेडी आमकां क्लियर जाल्लो आसा आनी आनीकूय आमी ऑलरेडी मीन टायम आमी लँड इक्वेशन करपाक ऑलरेडी घायलेलें आसा आनी ते एक्वायर ऑलरेडी आमचे कलेक्टेड आसा फाटीं आमी नोटिफाय ऑलरेडी जाल्ले आसा आनी तेवूय जातलें म्हाका 6 to 7 मिटर्स आमकां रोड मेळटलो आनी लोकांक कशी भिवपाची गरज ना कित्याक जो हांवें इतले इनिशिएटीव घेतला आनी इतले आमी काम करून घेतला लोकांक हांव इतलेंय सांगूंक सोदतां 100% आमी
अंडरपास रोड आमी हांव करून दितले कित्याक आमकां हो लोकांचो डिमांड आहलो हो डिमांड हांव फुलफील करून हांव दितलो कित्याक लोकांची इतली वर्सांची मागणी तूं खबर आसा कितले जाण येवन गेले पूण तरी आसतना हांवें जो इनिशिएटीव घेवन हांवें ऑलरेडी घेतलेलो आसा आनी ताचे थोडेशे रेल्वे काम करपाचें उरलां जावं रिटर्निंग वॉल उरला ताका फिनिशींग करपाचें उरलां तें फिनिशींग जातलें आनी ती थोडीशी मठ ती माती आसा ती काडून ते आमकां लोकांक वचपाक वेळ दितले हें हांव लोकांक सांगूंक सोदतां.